हांगा हाजीर जालेल्या आमच्या गोंयकारांक आमचो येवकार आमकां खबर आसा तुमी सगळे वाट पळयताले हे आमचे कम्युनिटी टॉयलेट केन्ना आमी इनॉग्रेट करतले आनी केन्ना तुमकां हे यूज करूंक शकते. आतां हो प्रोजेक्ट जो आमी आयज इनॉग्रेट करपाचे आहा अंडर MLA LED स्कीम म्हणजे आमचे मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली स्किमा अंडर आमचे आमदार गिरीश बोरकरान घेतलेले. कित्याक जेन्ना आमकां गोमोन येयलें की एका रिपेर्स जाय आसलेले आनी तुमकां खूब त्रास भोगताले हे यूज करपाक, सो तेन्ना तुमच्याच गांवच्या भुरग्यांनी हो प्रपोजल मांडलेलो. तुमचे पंचायतींनी तुमच्या पंचायत मेंबरांनी रेजोल्युशन घेतलेले की हो एक प्रोजेक्ट अंडर MLA LED स्कीम घेवचो म्हण. आनी आयज हो कंप्लीट जावन आमी हो इनॉग्रेशन करपाक आमचे मुखार आमी पयले सुवातेर आमचे MLA गिरीश बोरकराक इनवायट करचे आनी त्या खातीर आमचे श्याम आमच्या भुरग्याक इचारता सांगता फ्लावर ताका हँड करचो. तीच भाशेन आमचे गांवचे सरपंच बाय सुवर्णा कुंकलकर आसा, ताकाय तुमी फ्लावर दिवचे. आमचे मदें आसा आमचो डेप्युटी सरपंच मनोज पालकर, ताकाय इचारता, ताकाय विनंती करता मातशें येवचे, ताका फ्लावर दिवचे तुमी. आमचो पंच सदस्य जितेंद्र आहा, ताकाय आमी येवकार दिवचो. आमचो पंच सदस्य भरत शिरोडकर आसा, ताकाय आमी येवकार करचे. तसोच आमचो पंच सदस्य जॉयलन, ताकाय आमी येवकार करचो. आमचे AE आतां ती प्रमोट जाल्या आमचे इंजिनियर वेंडी, ताकाय आमी येवकार दिवचे. तेणें आमकां खूब आदार दिलो. वेंडी आमचे टेक्निकल असिस्टंट श्रद्धा तेय आसा, तांकांय आमी येवकार दिवचे. आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर बाब थॉमस आसा, ताकाय आमी एक येवकार दिवचो. हे प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक खूब लोकांचो हातभार लागला. खास करून आमचे बाय वेंडी जे इंजिनियर आसा तेणी फूल प्लॅनिंग केल्लें, फूल एस्टिमेट्स प्रिपेर केल्ले. आमचे स्टाफ आसले जेंच्यांनी खूब फॉलोअप केल्ले. खास करून हांव मेन्शन करूंक सोदता तुमच्याच गांवचो भुरगो तुशार गांव खूब कोऑर्डिनेट केले तेणें इंजिनियर कडेन MLA कडेन. आनी ताकाच लागून ताकाय आमी ताळे दिवचे तुशार गांवच्या तुमच्या. आमच्या स्टाफांनी खूब हातभार घातलो हितून. आनी मेन आमकां आमचो मोटिवेशन आसलो जो आमकां फूल एवरी टायम फॉलोअप करतालो आमचो MLA. सो पयले सुवातेर हांव आमचे MLA दिलवासता आनी ताका थँक्यू म्हणटा की हो प्रोजेक्ट तेणें आपणाच्या हातान अंडर घेतलो आनी हो कंप्लीट केला. आतां हांव आमचे सरपंच जे सुवर्णा बाय आसा तेणें खूब कोऑपरेट केलें. जे भाशेन आमकां सपोर्ट दिलो तेणें, कित्याक सरपंच आनी पंचायत हाचो सपोर्ट ना जाल्यार असले प्रोजेक्ट आमच्यान गांवान हाडूंक जायना. सो हांव मागता आमचे सरपंच सुवर्णाबाय तेच्यांनी आपणाचे 2 उतरां सांगची म्हणलो. गुड मॉर्निंग. आयज आमी आमच्या पायन गांवांत जमिल्ले आसा, कित्याक आमचे पब्लीक टॉयलेट आसली न्ही तेजे रेनोवेशनान जे वर्क कंप्लीट जावन तेजे आयज इनॉग्रेशन आसा.
खरेंच हांव खरेंच हेल्पफूल आनी थँकफूल आसा सरा खातीर, कित्याक आमकां खरेंच स्पेशली बायल्यो ज्यो आसा न्ही पाळ्या गांवांत तिका खूब गरज आसली टॉयलेटची, कित्याक कांय कारणां खातीर जाग्याच्या इशू खातीर ती कांय लोकांक टॉयलेट बांदूंक मेळना हांगा, त्या खातीर तांकां खूब प्रॉब्लम जातालो, हांगा खूब इशू आसलो सेप्टीक टँकाचो आनी कसलो बाकी खूब प्रॉब्लम आसा. तेंच्यांनी इवन सेल्फ हेल्प ग्रुपान म्हाका सांगलें, डिमांड केलो की मातशें हेजें रेनोवेशनाचें काम करचें, आनी ते सरान आमचे घेतलेले आसा आनी तेणी कंप्लीट केल्ले आसा. त्या खातीर आमी सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या महिला मेंबरांक सुद्दां आपयल्ले आसा. ते खरीच तांकां इतली उमेद जाली प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो म्हणून. थँक्यू सर आनी थँक्यू ऑफिशियल जे इतले हांगा आसा. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सरपंच सुवर्णाबाई तुमचे 2 उतरांक लागून. खरेंच हे एक सारकेच इम्पॉर्टंट प्रोजेक्ट आसलो आनी ताका लागून तुमचो सपोर्ट आसलो म्हूण थँक्यू तुमकां. तशेंच हांव आमचे डेप्युटी सरपंच बाब मनोज पालकराक मागता तेजे 2 उतरां तेजे सांगचे. माझे नाव मनोज, हांव डेप्युटी सरपंच आसा कुर्लेज पंचायतीन, आनी आजचो हो प्रोजेक्ट जो कंप्लीट जाल्लो आसा, ह्या प्रोजेक्टा खातीर आमकां आमचे MLA सर आसा विरेश बोरकर, सो तेंच्यांनी खूब मदत केल्ली आसा. तेंचे कन्सिस्टंट फॉलोअप तेंच्या ऑफिसांसून जे स्टाफ मेंबर्स आसा, बाब लुसियन तुषार गांवसाचें मेन्शन केलें. खऱ्यांनीच त्या भुरग्याचें कौतूक करपाचें आसा, कित्याक तेणें जे फॉलोअप घेतलें आनी तेजो जे एफर्ट आसा ह्या प्रोजेक्टाक कंप्लिशना खातीर, तो सराच्या माध्यमांतसून जाल्लो आसा. सो जे म्हणटा की तेजे कौतूक करपाचें म्हणटा पळय न्ही, ते खरेंच गरजेचें आसा. तशेंच जे लोकांनी हांगासर फेस करता, आमी हांगासर 2-3 वेळा पयलें की कितें इश्यूज आसले जेन्ना आमी सुरवातेकूच निवडून आयिल्ले तेन्ना. मागीर बेगींतले बेगीन आमी तेजें रेजोल्युशन घेवन सराक फॉरवर्ड केलें आनी सरांनी आमकां त्या पद्दतीन प्रोत्साहन दिलें की तुमी फुडें वचा आनी करा. सो तेज्या खातीर हांव आमचे सरपंच जे आसा बाय सुवर्णा, तेजें हांव खूब कौतूक म्हणटा की आनी तेकाय एप्रिसिएशन करता की हे गोश्टी जे करून हाडल्यो, कित्याक एका कन्सिस्टंट फॉलोअप लागता. एक गोश्ट जे हातान घेता तेका कंप्लिशनाक व्हरून पावोवपाक खूब टायम लागता. सो हे बेगींतले बेगीन करून दिले, कित्याक इट वॉज अ अर्जंट मॅटर हांगासर जो आसा तो, कित्याक खुबशे बायलांक त्रास जाताले जे सगळ्या बायलांक खबर आसा आनी मेंबर्सांकूय. सो हांव सराचे परत एकदां धन्यवाद म्हणटा. तशेंच आमचे सगळे पंच मेंबर्सांचे, तशेंच स्पेशल मेन्शन टू तुषार गांव, कित्याक तेणें एफर्ट आनी तेणें आमचे कडल्यान फॉलोअप घेवन सरा कडल्यान फॉलोअप घेवन हे बेगींतले बेगीन कंप्लीट केलें. तशेंच आयज आमचे हांगासर ऑफिशियल्स आसा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्या खातीर हे बेगींतले बेगीन कंप्लीट जालें. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू मनोज बाब. प्रोजेक्टाचे जे डिटेल्स आसा, आमी ऑलमोस्ट 14 लाख हे प्रोजेक्टाक मोडल्या अंडर MLA LED स्कीम. हे तेजेर कितें कितें केलां तो आमचो आमदारूच आमचो विरेश बोरकरूच तुमकां सांगतलो, कित्याक म्हाका दिसता ताका चड म्हायती आसतली हेजे वयल्यान. सो मागता आमचे आमदार विरेश बोरकरान फुडें येवचें आनी आपणाचे 2 उतरां सांगचें आनी ह्या प्रोजेक्टा बद्दल कितें केलां आनी कितें इम्प्रुवमेंट केलां तें तेणें सांगचें. आयज खूब उमेदीची गजाल अशी आमकां दिसता, कित्याक गरजेची गजाल ही पयलू जावपाक जाय, आनी ती म्हणजे हे जो पब्लीक टॉयलेट आसा ही खूब गरजेची गजाल आसली. आनी जशें सरपंचान डेप्युटी सरपंचान सांगलें की आमकां लोकांचो खुबसो डिमांड येतालो. जेन्ना आमी हांगा भोंवताले, डोर टू डोर केले, तेन्ना आमकां लोकां कडल्यान एकूच आयकूंक येलें की हो पब्लीक टॉयलेट जो आसा हो प्रायोरिटीचेर रिनोवेट जावपाची गरज आसा. कित्याक हांगासल्यान लिकेज जाताले, सामको मॅसी जाल्लो, म्हणल्यार सामको कंडिशन्स वायट जाल्ली. आनी तेन्ना आमी डिसायड केलें की हो टॉयलेट जो आसा तो बेगीनच्या बेगीन आमी रिपेराक घेवचो, रिनोवेशनाक घेवचो आनी बरो पैकी एक पब्लीक टॉयलेट. कित्याक हांगा जितलीं घरां आसा ही सगळीं घरां लागीं लागीं आसा आनी ही घरां लागीं आसल्या कारणान टॉयलेट पासून बांदपाक मेळना. सो हो एक टॉयलेट जो आसा तो पब्लीक टॉयलेटाची फॅसिलिटी हांगा मेळटा. आनी आयज आमच्या वांगडा उपस्थित आमचे सरपंच सुवर्णा आसा, तसोच आमचो डेप्युटी सरपंच मनोज पालकर आसा, तशेंच जितू आसा, जितेंद्र आसा पंच सदस्य, तसोच आमचो पंच सदस्य भारत आसा, पंच सदस्य जॉयलन आसा,
आमची PWDची AE जी आसा वेंडी, जेंच्यांनी आमकां खूब मदत केली की हें काम घडोवपाक. तशेंच TA श्रद्धाबाई, तेणेनूय आमकां खूब मदत केली हें करपाक. आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टरूय आसा, तेणेनूय बरे पैकी म्हटल्यार ताका कितें सांगलें नाल्यार तो पॉझिटीव वेन घेवन तें काम कंप्लीट करपाक लागून आपणाचो हातभार लायतलो. आनी हें काम जें आसा तें तेणेन पॉझिटीव वेन घेवन हें टोटल काम तेणें बरे पैकी कंप्लीट केल्लें आसा. आमकांय खूब बरें दिसता, कित्याक आमी पासून ताका वयर सकयल कितें जालें नाल्यार ताका आमी सांगताले की बाबा अशें जावपाक जाय म्हणून. आनी तशेंच आमचो जो कॉर्डिनेट करतालो हें कामाचें तो आमचो स्टाफ तुषार गांवस, तेणेन बरे पैकी हें कॉर्डिनेट करून हें कंप्लीट जें काम आसा तें कंप्लीट करून घेतलें. तशेंच आमचे गांवची महिला मंडळ जी, जेंच्यांनी म्हाका पासून तेंच्यांनी सांगलेलें की हें काम जें आसा तें जावपाक जाय म्हणून. लोक जेन्ना आमी भोंवता तेन्ना लोकांनी आमकां सांगलें. सो सगल्यांक मायमोगाचो येवकार. तुमकां हांगा पळोवन खूब बरें दिसता. गांवचे लोक जे आसा सगळे पाळे गांवचे जावं शिरगांव गांवचे हे जे लोकांक ही फॅसिलिटी जी पब्लीक टॉयलेटीची फॅसिलिटी हांगा मेळटली. तुम्ही पळयता आसतले हें मेळपाक लागून बरो हातभार जो लायलो तो म्हणजे आमची लोकल पंचायत कुर्का पालेम शिरगांवची पंचायत जी आसा तेंचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच सदस्य यांच्यानी सगळ्यांनी आपआपणाच्या रितीन हातभार लायलो. कारण कितें आसलें, हांगा जी NOCs आसा ही पंचायतीचे थ्रू मेळपाची आसली आनी तेंच्यांनी म्हटल्यार मातशी पासून वयर सकयल जालें ना, तेंच्यांनी वे काडूंक ना, तेंच्यांनी आपूण जावन त्यो प्रोसेस करून जावं तेंचे सेक्रेटरी आसा हेंच्यांनी प्रोसेस करून ते आमकां दिली. आनी त्या कारणाक लागून ह्या LED स्किमीच्या अंडर जी स्कीम आसा ती लोकांक लागून आसा, लोकांचे भलायकी लागून आसा, लोकांक कितें तरी डेव्हलपमेंट जे बरे पैकी जावपाक जाय त्या खातीर आसा. आनी हांवें तेन्नाच चिंतलें की हें काम जें आसा हें करपाक जाय. कित्याक हांगा पळोवन म्हाका पासून सामकें वायट गजाल दिल्ली, कित्याक आयज आमी बरे हितून वयता आनी खंय ना खंय हांगा इतली वायट परिस्थिती ह्या टॉयलेटीची जाल्ली. सो तेन्ना आमी डिसायड केलें हें बेगानच्या बेगीन काम घेवचें. आमी जो प्रोसेस आसा MLA-LEDीचो तो प्रोसेस आमी फॉरवर्ड केलो, डिपार्टमेंटाक फॉरवर्ड केलो. डिपार्टमेंटान इस्टिमेट बीन सगळें रेडी करून ह्या कामाचो टेंडरींग करून वर्क ऑर्डर दिली. वर्क ऑर्डर दिवन आमी जें काम सुरवात केलें तें आयज कंप्लीट जाल्लें आसा. आनी हे टोटल जो अमावंट आसा हो 14 लाखाचो, म्हणजे 14 लाखाचें हें काम आसा. हितून टोटल रिनोवेशन ह्या प्रोजेक्टाचें जाल्लें. हांगा पाटली स्लॅब आसलो, पाटली स्लॅब घातलो. तशेंच तुमी पळयता आसतले भितूरल्यान फूल टायल्स वर्क केल्लें आसा, प्लंबींग वर्क केल्लें आसा, इलेक्ट्रिकल वर्क केल्लें आसा. टँक जी आसा ती टँक सामकी पिड्ड्यार जाल्ली, सो टोटल टँक आमी रिकन्स्ट्रक्ट केली. तशेंच तुमी पळयता आसतले भितूरल्यान तो टोटल पेंटींग जावं दारां बसोवपाची न्यू डोर्स फिटींग आसा, ही टोटल न्यू डोर्स फिटींग केल्ली आसा. प्लंबिंगाचे टोटल जे आयटम्स आसा हे न्यू घातलेले आसा. आनी हें करून आयज तुमी पळयता आसता सायडीच्यानूय आमी ब्युटिफिकेशन घेतलेलें आसा. वयर तुका आमी ताका शीट्स घातलेले आसा. सो हें सगळें काम म्हटल्यार आतां वयर बसून वचोन आमकां तोय स्पेस जो आसा तो लोकलांक यूज करपाक मेळटलो. अशे पद्दतीचो हो प्रोजेक्ट जो आसा हो कंप्लीट आयज जाल्लो आसा. आनी एक उमेदीची गजाल हांव सगळे पाळे गांवचे लोकांक खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता की तुमी कितें आसा नाल्यार आपूण जावन पॉझिटीव वेन तुमी येता फुडें, तुमी सांगता. आनी अशीच गजाल जावपाक जाय, कित्याक आमी जेन्ना गांवाची गांव एक बरो पैकी गांव आमी करूंक सोदता तेन्ना प्रत्येक जाणांनी आपणाचो हातभार लावपाक जाय, आपणान सांगपाक जाय. तेन्नाच आमकां कळटलें. आनी जें म्हाका सांगलें आमच्या लोकांनी त्या रितीन आमी हें काम केल्लें आसा. आनी हेजो जो बेनिफीट आसा हो प्रत्येक गांवच्या लोकांक हो मेळटलो. हांव एकूच मागणी करता की मेंटेन जो पंचायती कडेन आतां मेंटेनन्स आसतलें हें मेंटेन बरे पैकी जावचें, कित्याक मेंटेनन्स बरें जाल्यारूच मागीर फुडें बरें उरतलें. आनी तशेंच लोकां कडेन मागता की आपूण जावन स्वता जावन चिंतचें की हो टॉयलेट जो आसा हो आमचो घरचो टॉयलेट. कित्याक आपणाचो स्वताचो टॉयलेट म्हटल्यारूच कोण मेंटेनन्साक हातभार लायतलो, नाल्यार बुरशेपणां करपाची न्हू. हें आमकां फुडें पासून दाखोवपाक जाय की हें मेंटेनन्स पासून बरें जालां आनी हो टॉयलेट बरो उरला. फुडें केन्नाय गरज पडटा आमी सदांच आसा. आमी पालेम कुर्का शिरगांव पालेम पंचायतीक केन्नाय गरज पडटा, तेंचे पंच सदस्य केन्नाय गरज पडटा, तेंची कितेंय कामां आसा. आमी ह्या पंचायतीन खुबशीं कामां घेतलेली आसा. हेच्या फुडें पासून आनी कितें कामां आसा जाल्यार ती आमी घेवया. आनी बरे पैकी डेव्हलपमेंट ह्या सावंतवाडी मतदारसंघात आतांच आमी 2 टांक्यांचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा. एक आमची आक्षी आनी एक आमची नावशी. आनी आक्षीची टँक जी आसा तेजो जो वॉटर सप्लाय आसा तो हांगा शिरगांव गांवांत बसून आमकां पावतलो अशें आमी हें केल्लो आसा. कित्याक ऑल्टरनेट शिरगांव आनी पालेम ऑल्टरनेट समज उदक ना नाल्यार प्रॉब्लेम जातालो. सो तो आमी एडजस्ट करून थंयच्यान बसून उदक जेन्ना हांगा उदकाची समस्या जाता तेन्ना आमी तें उदकाचें एडजस्टमेंट करता. सो हें जें आसा हें डेव्हलपमेंट आमी सगळ्या सावंतवाडी मतदारसंघाचें होलिस्टीक अप्रोच घेवन सगळे प्रत्येक आमचो बेजीक नेसेसिटी ही प्रत्येक नागरिकाक मेळची ह्याच हेतू धरून आमी हें काम केल्लें आसा. आनी हेचे फुडें पासून कितलीं जीं कामां आसा हीं आमी करून घेतले.
आनी हांव मागता सगळ्या आमच्या लोकल्सां कडेन आमच्या गांवकारां कडेन की तुमकां कितेंय दिसता तुमी आमकां सांगचें आमी तें काम एक्झिक्यूट करतले आनी तें कंप्लीट जायसर आमी तेजो फॉलोअप करतले. देव बरें करूं. थँक्यू. थँक्यू म्हणूंक सोदता आमचे आमदार विरेश बोरकाराक. खरेंच तेणें जें कितें म्हणलां तें सारकें. आमी जर तर एकठांय रावले जाल्यार आमचें होलिस्टीक डेवलपमेंट ह्या गांवांत जातलें.